देव बरो दीस दिवं. म्हजें नांव एल्टन अब्रांचीस, गांवांत वेर्णेचो. ही कविता हांवेनच बरयल्या. हे कवितेचें नांव आवडे आमचे आवयचे. 9 म्हयने आयलोलें दूख सोंसता, कुसव्यांत आसलोल्या भुरग्याक सांबाळटा, मोगान वाडूंक सगलें मन लायता, संवसाराचो उजवाड ताका दिवंक आशेता. जल्म दिवन तिच्या काळजाक संतोश भोगता, खोशेचीं दुकां तिच्या दोळ्यांनी भरता. थंडी जोर आयल्यार तिचें आंग काबरता, रातीचे दीस करून मोगान सेवा करता. दिसपट्टी बरो परामोस करता, आपल्या धर्माच्या शिकवणेन वाडयता. जिवितांत चुकता तेन्ना मार्गदर्शन दिता, सगलें सूख दिवंक आवय वावुरता. वायटाच्या चोपक्यान पडल्यार ती निराशी जाता, दिंबेर पडोन ती भावार्थान मागता. हास्कार सुस्कार सोडून दुखांनी ती रोडटा, एकसूरपण ती भोगता. संवसारांत जिवी आसतनाच तिका सूख दिवचें, तिच्या वावरांत आमी हात बोट घालचें. आवयचें सांगणें जावन आसा मोगाचें, जिवें धरूंक जाय आवडे आमचे आवयचे. देव बरें करूं.